जी उरतली इतिहासाच्या पानार जर गोयचे भाग्यवेदा ते भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या नंतर जर नाव जर प्रामुख्यान जर कोणी घेवपाचें जर आसा जाल्यार आमचे भाई जे मनोहर पर्रीकरांचे आणि तांणी राजकारणान भितर जे कर्तृत्व दाखोवन दिलें आणि भारतीय जनता पार्टीक एक उबारी दिली ती केन्नाच कोणूच विसरचे ना। त्या पयलींच्या वेळाचेर ज्या वेळाचेर गोंयांत जेन्ना भारतीय जनता पार्टी येवचीच आशिल्ली त्या वेळाचेर तळागाळान वचून काम करपी मागीर एक गाडयेन बसून स्कुटरीचेर बसून किंवा कोणाच्या देवळाच्या सोप्याचेर वचून बैठको घेवपाक हे आतांची नवी पिढीक कोणाक हें खबर ना। आनी खूब जाण जे पार्टीचे आमी भक्त म्हणटात तांकांय ह्यो काही गजाली अजुनूय सारक्यो अजून खबर ना। कारण त्यो जे आमी शिकताले इतिहास जेन्ना आमी शिकताले त्या दिसाक म्हाका कळटलें की भारतीय जनता पार्टीची तत्व कितें विचारसरणी कितें आणि त्याच बरोबर अंत्योदयाच्या संदर्भातल्यान लोकां मदीं वचून काम करपाची प्रेरणा कितें ही कळटली। आणि म्हणून आयच्या दिसा तांकां याद करतना हांव परत एकदां मागतां की सगळे आमचे जुने जाणटे सगळे कार्यकर्ते आसा तांणी सगळ्यांनी एकठांय येवन सर्गेस्त मनोहर भाई पर्रीकार हांणी जी कितें स्वप्नां आमकां दाखयल्लीं आनी ज्या स्वप्नाचें तांकां गोंय करपा आशिल्लें तें गोंय करपा खातीर आमी प्रयत्नशील रावुया। गोंयाक एक बरी नवीन क्रांती तांणी घडयली ती अशीच फुडें व्हरुया आनी तांच्या स्वप्नांतलें गोंय आसा तुमच्या सगळ्या लोकांच्या स्वप्नांतलें गोंय आसा तें साकार करपाक आमी दृढ संकल्प करूया। थँक्यू। आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयातल्यान प्रत्येक पणजे मंडळान प्रत्येक वर्सा न चुकता बाईच्या ह्या दिसा यादस्तीक म्हणूनच न्हय तर खरें म्हळ्यार त्या वेळाचेर युवा मोर्चाक प्रेरणा दिवपी भाई आशिल्ले। म्हाका याद आसा भारतीय जनता युवा मोर्चाचो जेन्ना हांव अध्यक्ष जालो त्या वेळाचेर फुडें वचपा खातीर प्रत्येक गजाली सांगतना कश्यो करप म्हणजे 1 लाख झाडां लावपाचो त्या वेळाचेर आमी विक्रम केल्लो कोणाक याद सुद्दां आसपाना नवीन युवा मोर्चाची आता आनी आमी 1 लाख झाडां लायली त्या वेळाचेर तांचें मार्गदर्शन आशिल्लें वाठारांनी हरीत क्रांती करप त्याच बरोबर ब्लड डोनेशन त्या वेळाचेर ब्लड डोनेशनाक एक काळ असो आशिल्लो की ब्लड डोनेशनाक ब्लड दिताले आमची जाणटेली म्हणटा रगत दिताले काय म्हणटाले म्हणजे भिताली पण भारतीय जनता पार्टीच्या युवा मोर्चाची टीम आसतली त्या टीमीन भितर त्या वेळाचेर जे असो एक संकल्प केलो आनी आयज तळागाळान रक्तपेढयो रक्तदान शिबिरां आरोग्य शिबिरां ही सगळी जी जातात त्याच्या फाटल्यान एकच हेतू आसा की सगळे लोकां खातीर हो देह आसा तो लोकां खातीर रगत आसत। आतांच आमी भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्या दिसांनी आमी एक मुद्दम पळयला की देहदान दिवपाचें ती एक संकल्पना आसतली। डॉक्टर शेखर साळकार मोठ्या प्रमाणात सगळे कडेन भोंवडी करताले आनी लोकांक म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचेच एक हे ते विचार परिवारांतले एक भाग आरोग्य भारतीचे तर्फे आनी आरोग्य हेल्थ डिपार्टमेंटाचे लोकां कडेन पावप आनी हे व्यवस्थितपणे केल्लें आसा। म्हणून म्हाका पणजी मंडळाचें अभिनंदन करता। तशेंच वेगवेगळ्या स्टेटीच्या वेगवेगळ्या जाग्यांनी हें चालू आसा रक्तदान चालू आसा वेगवेगळी शिबिरां चालू आसा क्लिनिक शिबिरां चालू आसा आनी त्याच बरोबर व्याख्यान शिबिरां आसात बुद्धिजीवी संघटनेच्या हातूंतल्यान लोकां कडेन बरे बरे विचार आनी विशय मांडपाचे प्रदर्शनां आनी ही सगळी चालू आसा। सगळ्यांनी त्या गोंयकारांनी ताचो लाभ घेवचो। स्वानी खंय काडटा